भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू क्रिस्ततय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आज आयतार आनी तुमकां समेस्तांक एक बरो आयतार हांव मागता आसतना तुमचे खातीर विशेष तरान आयच्या दिसा हांव मागणें करतलो. सर्वेस्पोर देव तुमच्या हर एका गरजेंत पावों दी, तुमकां कुमोक करूं दी आनी सदां न्ही तुमी ऑनलायनीर येवन मागणें करच्या हर एका कुटुंबा खातीर आमी सदांच मागता. आज विशेष तरान सर्वेस्पोर देव तुमचे सवे आसूं आनी तुमकां सर तरांचे आशिर्वादां आनी बोळांनी तुमकां भरून भावार्थांत तीर करूं दी आनी तुमची जिणी नंदन करूं दी म्हणून आयचे दिसाचे मागणें जावन आसा. क्रिस्तय मोगाच्यानो, आयची वाचपां स्पेशली पयलें वाचप आनी तिसरें वाचप आमकां कशें उदारपणान आमी जिये जाय आनी कशें आमी देवाची सेवा करी जाय आनी देवाची सेवा करता आसतना आमी हेरांची सेवा कितल्या बऱ्या तरान करी जाय म्हणून आमकां आयची वाचपां दाखोवन दितात. आमच्या घरांनी तबळ सैरी येतात. सैरी येता आसतना ती जर आमच्या मोगाची जाल्यार आमकां वर्तो संतोष भोगता. तांकां आमी आमच्या घरांत स्वागत मागता. तांकां बरें बरें खाण आमी दिता. कित्याक तांचे थंय आमचो संतोष आमी एकामेका थंय वांटून घेता. वय मोगाचेनो, उत्पत्ती ग्रंथाचो अध्याय 18 वळ 1-10 म्हणसर आमकां अब्राम आनी सारान कशें त्या तेगा मनशांची सेवा केली त्या विशयंत सांगला. अब्राम दगीचो टायम तो ताच्या तंबाच्या भायर बसून आसलो. तो पळयता मुखार थंयसर आसात ते एक जण. विशेष ते एक जणांक तो पळयता. तो थंयच्यान उडता आनी तांचे लागीं वचून तांकां सांगता, हांव इल्लेशें उदक हाडून येता, तुमी पांय धुया, ताचे उपरांत
हांव तुमकां एक जेवण तयार करता. जेवण स्विकार करनासतना तुमी मुखार वचून वचो अशें तो तांकां इन्विटेशन दिता, आपोवणें दिता. वय मोगाचे न्हू, पयली शिकवण ही जावन आसा. केदळा आमी बुखेन आनी ताणेन आशिल्ल्या लोकांक पळयता, गरजेवंतांक पळयता, तांचे कडेन कितेंच ना तवळ आमचें काळीज अब्रामा परी उदार मनाचें जाय जाय. ताणें कुडले त्या मनशांक पळयलें, ते बुकेन नाशिल्ले ते पळयलें आनी तो तांच्या कुमकेक तो गेलो, तांकां आपयलें आनी बरें जेवण ताणें तांचे खातीर तयार केलें. ताणें पुडपुडीत पाडो मारलो, ताचे उपरांत दाकां सोरो आनी गोवांच्या पिठान केल्ल्यो भाकऱ्यो त्यो तांकां तो खावंक आनी दिता आनी तांकां ददोशी करता. वय मोगाचे न्हू, आज जेवण आमकां चड विशेश तराचें जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार आजकाल आमी जेवणाच्या न्ही चड खाणाक आशेता. आमची भुरगीं आमचे कडेन जेवणा वेळार कितें मागतात? आमचे कडेन मागतात पिझ्झा, बर्गर, ती मागतात आमचे कडेन मोमोस, ताचे उपरांत मस्त तरांचे असले न्यूडल्स आनी असले वस्तू रेडीमेड फूड म्हणटा आमी, तसलें ते खावंक आशेतात. कोणाकी शीत पेज, सार, कडी कोणाकी नाकास. वय मोगाचे न्हू, इतलें सकड आसल्या आमकां दुबळ्यांची जरुरत आमच्या दोळ्यांक दिसता की ह्या संवसारांत कितले जण भुकेन आनी ताणेन आसात. चारी पंथांनी कितले लोक भुके खातीर रडोवन आसात. तुमी रिसंटली न्यूज पळयल्लो जाल्यार गाजांत एकलो भुरगो तेंची रेंव तोंडान घालून खाता आनी म्हणटा हांगासर कितेंच ना खावंक. ल्हानसो भुरगो रेंव खावून आसा. मोगाचें न्हू, हें पळयतना आमचें काळीज दुखोवन येता. वय मनशा कुळाक आज मस्तू कडेन असल्या झगड्या वरवीं, असल्या स्वार्था वरवीं भुरगीं व्हडां सकड बुकेन आनी रडोवन आसात. तांच्यो गरजो आमी पळय जाय, तांकां कुमोग करीत जाय म्हणून आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता. मोगाचें न्हू, हें पळयल्लें ते एक जण ददोशी जेवल्या उपरांत तांकां ते आशिर्वादीत करतात आनी अब्रामा कडेन तांचे मदलो एकलो म्हणटा, येवच्या वर्साय हांव येतलो. आनी येत आसतना सारा एका चेरक्या भुरग्याक प्रस्तूत जातली. हें आयकल्लें सारा हसता. कित्याक म्हळ्यार ह्या उत्तर प्रायेर म्हजो गर्भ सुकोवन गेला आनी म्हजो न्हवरो अब्राम म्हातारो जाला, 90 years old. आनी केदाळ आमकां भुरगीं जावची. पूण तो म्हणटा एक विशेष तराचें सेंटेन्स तो म्हणटा, सर्वेस्पराक असाध्य म्हणलें कितें आसा की? वय मोगाचें न्हू, सर्वेस्पराक कितेंच असाध्य म्हणलें ना. जर जेजून सांगलां म्हज्या नांवान तुवें एका कोणाकी ल्हानशा भुरग्याक समेत एक कॉप उदक दिशी जाल्यार तुका मेळचें इनाम चुकचें ना. तशें म्हणलो समी आमकां बरें केल्ल्यांक संवसाराक आमी वांटून दित आसतना देव आमकां कुमो करचो ना गे. खंडीत जावन तो ताच्या उदारपणान आमकां कितें जाय तें सकट दितलो. कशें उदार मनाची आमी जाता तवळ देवी आमचे प्रती उदार जाता. मोगाचें न्हू,
आयच्या वाचपांत तिसऱ्या वाचपांत आमकां सुमी जेजू क्रिस्त मार्ता आनी मारिया आनी लाजरूस हांच्या घराक भेट दिवचे आमी पळयता. थंयसर आसा तीं दोगां भयणी. मार्ता मस्त संगतींनी व्यस्त, कित्याक म्हळ्यार ती आयिल्ल्या सैऱ्यांक कशें सुदारपाचें, जेजू आयला ताका एक बरें जेवण दिसय म्हणल्यार वर्त्या उमेदीन आनी उर्बेन सक्कड तयार करूंक ओद्दाडून म्हणल्यार प्रिती आसा. आनी मेरी जेजूच्या पांयां तळा बसून जेजूचें उतर तें आयकून आसा. आनी जेजू सांगता, मारता मारता तूं मस्त संगतीनी, तुजी तकली तूं चिंतून आसाय, पूण गरजेचें तें मेरीन विंचलां. मेरीन एक बरो वांटो विंचला. जेजू मार्ताचें काम उणें म्हणून सांगना, ताच्या बदलेक तो सांगता देवाचें उतर आयकुचें वर्तेपण जावन आसा. कित्याक कोणाच्या काळजांत देवाचें उतर रोमून आसा, देवाचें उतर काळजांत तें निवास करून आसा. तसल्याची जिणी सदांच दादोसकायेची, भक्तीपणाची आनी मानसुकेची जाता मोगाच्यान. कित्याक कोण देवा लागीं मागोन देवाचें उतर आयकोन भक्तीपणी चलता ताका देवी सोड घालिना. ताच्या कश्टा वेळार, ताच्या गरजां वेळार, ताणें करचें काम समेत सक्कड देवा तावन उपजाल्लें म्हणल्या परी, देवा तावन मेळिल्लें म्हणल्या परी ती मनशां जियेतात. तर मोगाचेनो आयच्या ह्या संगती वरवीं आमी शिकात जाय कशें आमी एकामेका थंय उधार मनाची जाय जाय. आमचे कडेन कितें आसा तें वांटून काय जाय. उडास दवरा, देवान आमकां दिल्ल्या 10 वांट्यांत एक वांटो आमी केदाळय दुबळ्या धाकट्यांक गरजेवंतांक दिवंक आसा. ते आमी केन्नाच विसरूं नजो. मोगाचेनो देवाची सेवा करची म्हळ्यार ताचें उतर आयकुचें जावन आसा, ताच्या संगता रावचें आनी ताच्या संगता चलचें जावन आसा. आमी इगर्जेक मस्तपटी कामाक वेता, मस्त आमी सेवा दिता. जावं दी ती सेवा कोयारा मारिफात, या आल्तर भुरगे जावं दी, या युक्रिस्टीक मिनिस्टर्स जावं दी, वाचपां वाचची जावं दी, डेकोरेशनां करची जावं दी, नाना तरांची सेवा आमी इगर्जेन करता. हांवें पॅरिश प्रिस्ट जावन आसतना हांवें हें सक्कड पळयतालो. सडाव जावन तरणाटी आनी भुरगीं केदाळा असल्या सेवेक आयिल्ल्या वेळार ती भायरच आसतात, इगर्जे भायरच आसतात आनी ती दुसऱ्यांक राखून रावतात. मागीर सक्कड ओट्टूक आयिल्ल्या उपरांत तें काम सुरू करतात. हांवें पळयल्ल्या पैकी काल 100 इगर्जे भितर वेता आनी मागणें करता. उरलीं पुराय भायर पट्टांगां मारून बसतात. आज आमकां शिकोवन ही जावन आसा. केदाळा आमी इगर्जेक वेता आसतना सगळ्यांच्यांनी पयलें इगर्जे भितर वसा जाय. सक्रामेंतांत आसल्या जेजूक आराधन कर, ताची स्तुती कर, मागोन मागीर थंयच्यान भायर येवन ताची सेवा करूंक, ताची कुमोक करूंक आमी तयार आसा जाय. इगर्ज मातेची सेवा जावन आसा आमच्या सम्याची सेवा. कित्याक इगर्ज मातास सम्मी जावन आसा, तो आमचो मस्तक आनी आमी ताचे सांदे जावन आसा. तर क्रिस्तांतय मोगाचेनो आज तुमचे खातीर विशेष तरान मागता आसतना तुमचे कडेन विचारचें इतलेंच. आयचो संदेश आमकां सांगता तुमी एकामेका थंय उदार मनाची जाया. देवाची सेवा करच्या पयलें विशेष तरान तुमी देवाची भक्ती करा. मागण्या मारिफात तुमची कामां बरीं कामां जावं दी आनी सर्वेस्पर देव हर एका तुमच्या कामांत आशिर्वाद दिवं दी म्हणून हेंच म्हजें मागणें जावन आसा. आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया.
सोमी म्हजो गोडी काय ना उणें म्हाका तणे तणासले कडेन सोडून दिता म्हाका सोमी म्हजो गोडी काय ना उणें म्हाका तणे तणासले कडेन सोडून दिता म्हाका पासवो सोडून भूक म्हजी तांबयता नितळ उदक दिवून तान म्हजी बागयता बलिश्ट तान ताच्या शाबीत म्हाका राखता कोपान घेऊन ताच्या सर्गी बंदराक पायता सोमी म्हजो गोडी काय ना उणें म्हाका तणे तणासले कडेन सोडून दिता म्हाका म्हज्या जिवाक नव्यान सोमी घटाय दिता सारके नीट वाटेरी सोमी सलोन भरता कती दुकान म्हज्या मोगान तो बुजयता अंकरान चलताना उजवाड म्हजो जाता सोमी म्हजो गोडी काय ना उणें म्हाका तणे तणासले कडेन सोडून दिता म्हाका. प्रेज द लॉर्ड. नतल लुईस म्हणली बहीण बडकळटावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक कठीण ताप आशिल्लो आनी तसो ताप कितलें वखद केल्यारय गूण जायनाशिल्लो. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच म्हज्या पुता खातीर दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्ली. तशेंच पावणे 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार म्हज्या पुताक सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या जेजूक समर्पण दिवन हांव मागोन आशिल्ली. आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या बरी म्हज्या पुताचो सगळो ताप गूण जाला. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितान केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गान दितां. विजडम चॅप्टर 16:12. कित्याक कसलोच आलो पलो वा लेप तांकां बरी करूंक शकूंक ना. बगार सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सर्वेस्परा तांकां बरी केली. प्रेज द लॉर्ड. ग्लॅडविन वाज म्हणलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हजें शिकप जाल्ल्या नंतर म्हाका हांव USA विजा ट्राय करनाशिल्लो आनी म्हाका ती विजा मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नाशिल्लो. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव भाग घेवन आशिल्लो आनी आतां देवाचे दयेन आनी देवाच्या उतरां मरिफात म्हाका USA एक बरी विजा फावो जाल्या. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितान केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गान दितां. साम चॅप्टर 5:1. सर्वेस्परा म्हज्या उतरांक कान दी, म्हज्या सुस्काराक चीत दी. आता आमी कीर्तन 1 उसारया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. Psalm chapter 1. जो मनीस खोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलना, पातक्यांची वाट धरिना
आणि अधर्म्या सांगता बसाना. बघा सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता आणि दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता तो भागी. तो वळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी. तो आपल्या काळार फळ दिता आणि ताची पानां केदींच पावना. जे सगळे तो करता ते सुफळ जाता. पूण खोटे मनीस तशे न्हय. ते वाऱ्यार उगोन वेता त्या पोला बरी. देखून जडतेच्या वेळार खोट्यांक आसचो ना थारो आणि नितीवंताचे सभेत पातक्यांक आसचो ना जागो. कित्याक नितीवंताची वाट सर्वेस्पर राखता पूण खोट्यांची वाट नासाक पावयता. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हज्या हातांत मस्तू गरज आसली. सदांच म्हाका मस्तू करजतलें. कितें करचें म्हणून म्हाका कळनातलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नाशिल्लो. तशेंच सदांच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार वडा भावार्थान हांव मागो नाशिल्लो. एक दीस हांव सक्रामेंतच्या आराधनांत भाग घेवन आसतना ब्रदरान अशें एनावन्स केलें की जे कोणाक गरज आसा तांकां जेजू ह्या वेळार पेकोवनी दिते आसा म्हणून. त्या वेळार तें उतार म्हाकाच म्हणून हांवें क्लेम करून मागलें आनी आतां म्हाका संपूर्ण पेकोवनी फावो जाल्या. कसलीच गरज म्हज्या हातांत ना. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 6 वर्स 4. परतून ये सर्वेस्परा म्हजो जीव निवार, तुज्या मोगाक लागून म्हाका वाटय. प्रेज द लॉर्ड. फिलोमिना डिसोजा म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांव एक दीस वयर तावन सकला पडोवन म्हज्या पांयांक मार जाल्लो आनी ते कोवीड टायम जाल्ल्या वरवीं म्हाका आस्पत्रेक वचूंक जायनातलें. 2 म्हयने हांव आंतुळणार आसलीं. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाचीं उतरां आमी सदांच कळनासतना उसार नाशिल्ल्या. मात्र न्हय, सदांच 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधनांत वडा भावार्थान आमी मागो नाशिल्ल्या. आनी आतां देवाच्या दयेन हांव आतां म्हज्या सक्तेन सोलोंक शकता आनी तशेंच आतां हांव धिंबी घालूंक शकता. कसलेच पांय दूख म्हाका ना. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष, हांव परत्यान एक पटी पडोवन म्हजो हात दूख जाल्लो. त्या वेळार हांवें परत डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लीं. तशेंच पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार वडा भावार्थान हांव भाग घेवन आशिल्ली आनी देवाच्या दयेन आतां म्हजो हात दुखी गेला. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 10 वर्स 17. सर्वेस्परा, दुबळ्या धाकट्यांचे मागणे तूं आयकताय, तांच्या काळजांक तूं बोल दिताय, तांकां तूं कान दिताय. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, आयचो दीस तुवें आमकां वर्तो केलाय. आज आमच्या जिवितांत संतोष आसा. तुवें आमकां हर एका तरान बरें केलाय. आमच्या कश्टांनी तूं आमकां कुमो करताय. आमच्या घरांनी तूं राव. आमच्या घरांत समाधान दी. आमच्या संगाता तूं निवास कर. तुवें मुळाय समया हांव दारार बडोवन आसा. कोण दार उक्तें करता हांव भितर येवन ताचे सांगाता बसून जेवण करतलो. हे समया जेसू तुका आमी समेस्ता आपोवणें दिता. आमच्या घरांत तूं ये. तुज्या बेसावांनी आशिर्वादांनी आमकां भर. कशें ते एक जाणांनी अब्राहमाक साराक एका पुताचें आशिर्वाद दिल्लें आनी ताचे उपरांत इसाक जल्मल्लो. तशेंच आमच्या जिवनांत तुज्या आशिर्वादा वरवीं नवीन जिवीत आमकां समेस्तांक मेळोवन दी म्हणून हांव मागता. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमीन. प्रेज द लॉर्ड. मगचे न्हू आयच्यो कळोन्यो ह्या पर्यंत आसात. आज तावन बुधवारा पर्यंत म्हणजे
जुलैच्या 20 तारखेर तावन 23 तारखेपर्यंत ताबोर आश्रम रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसतली. फादर मॅथ्यू एलवंकल, फादर डिबिन अलवसरी, ब्रदर प्रकाश आणि एंटायर टीम त्या सुवातेर हजर असतले. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. समेची दैवीक आशिर्वादां ह्या रेतीरेद्वारी आमी जोड घेवया. तशेंच मोगाचे न्हू, येवच्या हप्त्याची मांडावळ सोमारा थावन एक्झोडस चॅप्टर 2 वर्स 23, एक्झोडस चॅप्टर 2 वर्स 23, निर्गमनाच्या बुकांत अवस्वर 2 वळ 23. आणि ती बॉब देवा सरशी पावली ह्या विशयाचेर पवित्र सक्रामेंताचे विशेष आराधन आसतले. तशेंच मोगाचे न्हू, एक प्रत्येक कळवणी जावन आसा. कॅन्सर पेशंटाची नांवां तुम्ही आमकां फाल्यांच्या आराधना वेळार आमी वाचून सांगतले. तुम्ही आमकां ही नांवां धाडयेत. ही नांवां कॅन्सर खंयच्या टायपाचे म्हणून विस्तारून आमकां सांगून तुम्ही धाडल्यार बरें आसा. त्या कॅन्सर पेशंटा खातीर आमी मागतले. आनी तुमची नांवां धाडूंक सकयल दिल्लो नंबर जावन आसा 8828448361. तशेंच मोगाचे न्हू, युरोप पिलग्रिमेज मांडून हाडला डिवायन मर्सी पंगडतावन स्वित्झर्लंड, इटली, रोम, वाटिकन, फ्रांस, स्पेन, पोर्चुगल ह्या सगळ्या गांवांनी हे युरोप पिलग्रिमेज आसतले. ऑक्टोबराच्या 27 तारखेर 27 ऑक्टोबर 2025 थावन ही पिलग्रिमेज आसतली. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. समेची दैवीक आशिर्वादां ह्या युरोप पिलग्रिमेजेतावन आमी जोड घेवया. आनी कॉन्टॅक्ट करूंक फोन नंबर तुमकां हांगासर आमी घाला, तो तुमी नोट डावन कर येता. तशेंच मोगाचे न्हू, एक विशेष कळवणी सेंट लॉरेन्स चर्च बोंदेल मांडून हाडटा रातीची जागरण 26 जुलै शनिवारा सांजेर 6 वरां थावन 27 जुलै आयतारा सकाळी 6 वरां पर्यंत. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. सोम्याची दैवीक आशिर्वादां ह्या रातीच्या जागरणेद्वारी आमी जोड घेवया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एंड्रिया डिसोजा म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांव 14थांत 3 सब्जेक्टांत फेल जाली. त्या वेळार हांव टेन्शनार आसली आनी हांवें तेन्ना रिवॅल्युएशनाक म्हजे 3 सब्जेक्टाचे पेपर घाल्ले. आनी रिवॅल्युएशनांत हांवें पास जावन येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें. आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान हांव भाग घेवन आसली. आनी आतां देवाचे दयेन रिवॅल्युएशन घाल्ल्या वेळार हांव 3 सब्जेक्टांत पास जावन आयल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 1. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्टा आकंतच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. प्रेज द लॉर्ड. हेनरी डिसोजा म्हणलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, फाटल्या 12 वर्सां सावन म्हज्या रुमाची एक केस आसली आनी त्या केसा खातीर हांव फाटल्या 12 वर्सां सावन झुजोन आसलो. आनी तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासलो. तशेंच आमी सर्व कुटुंबादारां सांगाता मेळोवन 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान भाग घेवन आसल्या. आनी आतां देवाचे दयेन 12 वर्सां उपरांत आमच्या रुमाची केस आमी जिखल्या. येदे व्हडलें आजाप आमच्या कुटुंबा जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 50 वर्स 15. आकंतच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या बालशाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या 14 मंथ्सच्या बेबीक कठीण ताप आसलो. 3 दीस जाल्यार ताका ताप गूण जायनासलो. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली. तशेंच सदांच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव भाग घेवन आसली. आनी आतां देवाचे दयेन म्हज्या भुरग्याक संपूर्ण पेकोवणी फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या भुरग्याच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 30 वर्स 2. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय.
प्रेज द लॉर्ड. पियूस म्हणलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हाका काम नातलें आनी हांव कामाच्या सोदनेर आशिल्लो. कितलें काम सोदल्यारी म्हाका काम मेळनातलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं ती देवाची उतरां. साम चॅप्टर 9 वर्स 9, साम चॅप्टर 18 वर्स 2, साम चॅप्टर 46 वर्स 1. हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्लो. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार म्हाका एक काम फावो कर देवा म्हणून उंड्या रुपार हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजूक उलो मारून हांव मागो नाशिल्लो. आनी आतां देवाचे दयेन म्हाका एक बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनीन काम फावो जालां. येदो व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9 वर्स 9. दगद भोगतेल्यांक सर्वेस्पोर एक बद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार.